सूय सोर्वेस मोरा आमची मोना संतोषा आमची काळजा मुलगोटा आमची नोडा उलासता सूय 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 सोर्वेस मोरा. भाव भयणीनो, देव बरो दीस तुमकां दिवं. दिनवासू देवाक हे दिसाचे देण्या पासून बरे भशेन हो दीस सारूंक हे मिसान आदार मागुया. हे मिसायचे आमी भेटयता वेन्ना दिन फेन्ना दीस तुज्या आत्म्यांक खरेचपणे मागुया तुजे पासून मागतना मागूंक लायला. आयज बर्थडे अंद्रेजा कब्राल, मायरा कब्राल, लियन रिवेलो आनीकूय कोण बर्थडे मनयता तांचो उडास करुया. खरेचपणी दुयेंती पासून मागुया. एकामेका पासून मागून मिसान बरे भशेन वांटो घेवचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवीन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आयज गोजमात परब कोत्ता बागेवन जेरोम एक जाणार गोजमातीचो खरेचपणी पवित्र पुस्तकाचो मोगी ताची खबर दिल्ली मागीर कोत्तले आमी. ताची देख घेवया. देवाचो आनी पवित्र पुस्तकाचो खूब मोग केलो. जिवीत आपलें जेजू पासत आनी पवित्र पुस्तका पासत ताणें जोरयलें. आमी देवाचो जायतो मोग करूंक आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे जिवीत आमचें जिवंक ताचे विनवणेन ह्याचे मिसान मागुया. हें आमच्या मागणें देवाक मानूंक पातकी म्हूण ओडकून सगल्या गुन्यांवाचें देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोर भरला देवाक आनी तुमकां भाव सगळ्यां उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पुस्तक बेगीन सदांच पार बरय सगळे देव आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं नोत घरातून प्रार्थना मागता. सरपोत बिदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां बोगसून सगल्यांक ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या मोगाड बापा बागेवन जेरोमांक तुज्या यादनिकाक पवित्र पुस्तकाची गोडसाण तुवें चाखूंक दिली. ह्या तुज्या उतराचो खतखतीत मोग काळजान ताचे पेटयलोय. हेंच तुजें उतर जावं आमच्या बुकेलेल्या आत्म्यांक सुभां पोसण, आमच्या तांदलेल्या काळजाक जिवें उदक आनी आमच्या जिणेच्या अस्त्याक परजोडीत उजवाड. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळीं पवित्र आत्म्याचे एकपणान जेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. बसून देवाचें उतर आयकुया. जकार्यस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें म्हजे दोळे उबारले आनी म्हाका एक दर्शण मेळ्ळें. आपल्या हातान मेजपाचें सूत घेवन एक मनीस आसलो. हांवें ताका विचारलें, तूं खंय वेताय? ताणें म्हटलें, हांव जेरुजलेमाचें माप घेवंक वेतां.
तें कितले रुंद आनी लांब आसा तें पळोवंक वेता. आनी म्हजे लागीं उलयतालो तो देवदूत उबो आसतनाच ताका मेळूंक दुसरो एक देवदूत आयलो. ताणें म्हाका म्हणलें, धांवून वच आनी त्या तरणाट्याक अशें सांग, जेरुजाल्याक दुर्गा आसची न्हय, कित्याक थंय पुष्कळ लोक आनी गोरवां आसतलीं. पूण हांवूच जातलो ताचे भोंवती उज्याचें दुरीग आनी ताचे मोदें ताचें वैभव. असो उलयता तो सोरेस्पोर. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सोरेस्पोर आमकां राखता. म्हणुया, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सोरेस्पोर आमकां राखता. राष्ट्रांनो, सोरेस्पोराचें उतर आयकून घेयात. पयशिल्ल्या जुव्यांक अशें सांगात, जाणें इस्रायेलाक शिंपडायल्लो तोच ताका जमा कोत्ता. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच तो ताका राखता. जबाब, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच सोरेस्पोर आमकां राखता. सोरेस्पोरान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो. बोलीस राजाच्या चोपक्यांतलो ताका सोडयलो. सिंहासना दोंगरार येवन सोगलीं संतोशान बोब मारतलीं. सोरेस्पोराची उठोम देणी भोगूंक तीं एकठांय जातलीं. जबाब, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच सोरेस्पोर आमकां राखता. तेन्ना चेडवां आनंदान नाचतलीं. तरणाट्यांक तशेंच म्हाताऱ्यांक खुशालकाय भोगतली. तांचें रुदन सोंपोवन तांकां हांव संतोशभरीत करतलों. तांकां बुजवण दितलो. तांची दुखाभरीत काळजां आनंदान भरतलो. जबाब, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तशेंच सोरेस्पोर आमकां राखता. उद्गार. Sui soresporam, sui soresporam, sui soresporam, sui soresporam, sui. सोरेस्पोरा, पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. Sui soresporam, sui soresporam, sui soresporam, sui soresporam, sui. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. जेजू कोत्तालो तितले विशीं सगल्यांक अजाप दिसतालें. तेन्ना ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी हीं उतरां घट मनान धरात. मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान धरून दितले. हें घडचें आसा. पूण ताणें सांगलें तें समजलें नात. तर ताचो अर्थ तांकां मेळचो न्हय म्हूण तांचे गिन्यानाक कितें लिपोवन उरलें. त्या उतरा विशीं ताचे लागीं विचारूंक पासून तांकां भें दिसतालें. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. बसा, सिडावन. भाव भयणीनो, आयज आमी परब मनयता भाग्योन जेरोम. जेरोम एक भाग्यवंत आनी एक जाणार इगोज मातीचो. ताचें नांव सोफ्रोनियो योसेबियो येरोनिमो हें ताचें आख्खें नांव.
Sofronio Euseb Jeron. जल्मलो युगोस्लाविया म्हणटा तो एक गांव आहा युरोपाक, थंयचो तो जल्मलो 345 ह्या वर्सा जल्मलो. एक बरे फामिलीन जल्मलो. ताच्या जिविता प्रमाणे दिसता ताची फामील मातशें आस्तीक आसूंक जाय, पयशांनी बरी, आस्तीकूय बरी शिंकलेली. हे फामिलीन तो जल्मलो. क्रिस्तांव फामील ती, पूण जल्मल्या उपरांत आमचे भाशेन जेरोनीक रोखडोच बाल्तीम दिलो ना. जेरोम तसोच वाडत गेलो. वाडटा वाडटा हुशार, देवान ताका गिन्यान दिलेलें एकदम हुशार, चड हुशार. आनी ताका आवड आसलेली, रूच आसलेली. एका भशेन तो ताणेलो अदीक अदीक जानवाय सोदूंक. ल्हानूच आसतना जानवाय अदीक अदीक घेवंक हांगा थंय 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 वेतालो. येता मिस्त्री खाला शिंकतालो आनी आपणाची जानवाय वाडयतालो. फकत 16 वर्सांची पिरायेचो जातोच 16 वर्सां 16 years ताणें बाल्तीम घेतलो. पास्कांचे राती का बिस्पान ताका बाल्तीम दिलो. आनी बाल्तीम घेतले उपरांत ताजो मोग देवाचो, देवाच्या पुताचो, जेजूचो सगळ्यां परस मोग चड करी. आनी जेजूच्या मोगा पासत हें जेजूचें उतर, शुभ वर्तमान, बायबल ताजो एकदम तो मोग करी. ताका चड करून उगडास ताजो कोतात कितें व्हडलो गूण म्हूण न्हू, रागीस म्हणून. पयत पुस्तकाचेर देवाचेर धर्माचेर कोणें कितें बरयलें खूब राग ताका येतालो. आनी रागान तो ताका चीट बरयली, कितें कितें करी, पूण रागान तो वतालो म्हणटच ताका एक रागीच मनीस कसो वळखतात. हो मनीस पयत पुस्तकाचे ओळखीन अदीक अदीक वाडत गेलो. जायते गांव तो भोंवलो. पांय ताजो ग्रेस जाय लागीं दुडू कितें आशिल्ले म्हणटच जानवाय सोदूंक हो गांव तो गांव तो गांव ह्या गांवांनी भोंवतालो. आनी कोण बरो प्रोफेसर, टिचर कितें बरें शिकयता ताच्या हाता खाला रावता. त्या गोट्यान तो रावलो. थंय ताणें मेळें केलें आनी अदीक जेजूची ओळख घालून घेतली. तो जेजूचे ओळखीन वावुरलो आनी पवित्र पुस्तका वरवीं संवसाराक जायतें बरेंपण ताणें केलें. ताच्या खाला जायते जाण शिकूंक येताले बायबला विशीं आनी तो तांकां मोगान शिकयतालो, बायबल शिकयतालो. आनी बायबलाचो मोगूय तांच्या काळजान घातलेलो. जिवितांत ताच्या 75 वर्सां जियेलो. जेरोम 75 वर्सां जियेलो. आनी निमाणो बेतलेमा बेले शारांतूच मेलो. जेजूच्या गोट्यान जल्मलो पळय ती, त्या गोट्याचे सुवातेर आपली तकली बागायली आनी थंयचोच तो मेलो. इगोज मातीन ताका प्रचार केलो सांगून दोतोर इगोज मातीचो, डॉक्टर ऑफ द चर्च, दोतोर म्हणजे इंडियाक सांबाळ कोता तसलें न्हू, जाणार इगोज मातीचो. आपली जानवाय वापरली. जानवाय वरवीं जायते बरेपणशें पडायलें. भोव करून पवित्र पुस्तकाचो मोग. तर आयज ताजे परबे दिसा आमकां हेंच देडे मागुया. आमी जेजूचो मोग करूंक आनी कितें पटी पवित्र पुस्तकाचो मोग करूंक. पवित्र पुस्तक वाचूंक तें कितें आमकां सांगता, शिकयता ते प्रमाणे आमी जिवंक अशें जेरोनीन केलें. पवित्र पुस्तक आपणायलें, आपणाचें केलें, जियेलो आनी तें बरोवन लोकांक दुसऱ्यांक ते भशेन जिवंक ताणें परगट केलें. आयज ताजे परबे दिसा देवाक दिनवासुया. ताचे आमी देख एटलिस्ट मोग देवाचो, मोग पवित्र पुस्तकाचो आमकां लाभय आनी आमी वाचूंक त्या प्रमाणे जिवंक आमकां आदार दे म्हूण ताजे विनवणेन आयचे मिसान मागुया. बसूनच भेटोन गीत गावया. पेटोवणे वेळार गायोन गावया C18 याज्ञीक उंडो समर्पितांव, पेज 36. C18, पेज 36.
Krista rogotto con vita, Bianca mia di salia, Sordice vonto yarsate, Bukan maruk lagi surya, Krista rogot pibon sakre, Amchat mianda dos kuria. तुझे भाव बहिणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोर वेदा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र सेवेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मारून घेवन भोव कमाडा बापा कालतिकायेचें विश्वासाचें आनी मोगाचें सोर मनशाचें चोरवणे पासत तुका समोर पिल्लें घेवन जेरामीन तें देणें तुका आमी भेटयता. उतर तुजें काळजान बाळगून मोतून नियाडून सोडवणेची बोली तुका भेटोवन आमी दिसान दीस अदीक तुका मानता ते भाशेन जावं शिकोर. त्यात क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. तुमची काळ जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपदवीदारान ससनेचे देवा सोरकाऱ्यान सोरतां जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुका आमी दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक तशेंच बायलांक उपजोवन दर एका काळात तुजी पवित्र सभा नव्या बोर्डान सुफोटणूक करताय. तुजे विस्वासी मोगाचें तांकां गोवाय करताय. सोडमणीचो तुजो फोड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळे मुखार सदांच आसा. आमकां आपल्या मागण्यांनी आदार ते दिता निरंतरी देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी सगळीं स्तुती तुजी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुजे पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी रागावत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक विशय आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासंत मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी बडें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे प्रसाद समोर म्हजी. तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन भासलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान ससनीक कराराचें हें रगत. पातकाचे वोगसाने मेलच्याक तुमची प्रसाद समेस्त मनशां प्रसाद ते वारवतलें. हें म्हजें उगडासा करात. Bavartaca gât porgotnia. Sumia Jesu amio tocata ani toshete pieta pitle pati
जुरीच्या मनांचा आणि पुन्हा जिवंतपणाचा आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि जिविताचो उंडो आनी चरवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जुरीची कुणां रगोच्योतले आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या बरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरे आमचे गवडे बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तेका प्रिती मोगान वाडोय पुन्हा जिवंतपणाचो बरवंस धरून मेल्या ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां जे पोरजोरेट मुखामोल पडूंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता अंकोर मारिये देवाचे माई सांगती बेगीन धरून दुतान सरकाणी तुका मानवल्यांत सगळे भोगतां बरोबर ससण्याची आसुकान आमकां वाटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तेच जेजू वरवीं तेच जेजू सांगता तेच जेजू थंय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर पोत बेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससण्याच्या ससना बापाक सर्गेच्या मोगान उलो मारुया आमच्या जिविता पासत ताका दिनवासना खरेंचपणे आमच्या क्रिस्तांपणा पासत ताका दिनवासुया जुरीचे मोगे आमी जावंक जुरीच्या मोगा पासत कितेंय करूंक कितेंय सोडूंक कितेंय सोंसूंक आमकां तें कर म्हूण बापा लागीं बराबर मागुया आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राय आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनीक आमी आमचेच लोल्यांक बक्षिता तशी तूं आमची पातकां बगोस आनीक आमकां तांणी पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुरवायटांतली तूं आमकां निवार दया करून हे जिवितान आमकां सोसाय दी सर्गींच्या सुखाक आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यां आमी बरोवन शानावत रेखता तर आमकां तुदार कोतीन सुर पातकांतली सुरय सुराकांतांतली तूं आमकां सगल्यांक वाटाय तुज्या चवथी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमेश जेजू क्रिस्ता तुवेंचे धोरम दितांक वडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल जे कशे बनवणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय नराजोट चलयताय ससण्याच्या ससना सुमेची शांती सदांकाल तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं मोगान एकामेका शांती दिवया शांती तुमची सवय आसूं देवाचे संवसाराचे पाप कटले आमची कटलत कर देवाचे संवसाराचे पाप कटले आमची कटलत कर देवाचे संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी हो जेजू खरो देवाचो पूत आमच्यान मोगा पासून मनीस जो जालो जायते त्रास को सोंसले आनी आमच्या मोगा पासत कुर्सात मेलो ही देवाची शेवडी संवसाराचें पाप काडटा ती हे जेजून खुशालकायेन मोगान आपल्या जेवणाक आयज आपयल्या सगळीं आमी सुभागी म्हाका बळाकी मेळची क्रिस प्रसादा वेळार गायोन गावया D40 सोर्गी उंडो जेजून दिलो पेज 69 D40 पेज 69 Surgi undo
Jésu, végén dője, ott modukat hívunk rád. प्रार्थना सासनांच्या देवा बघून जरामाच्या समोर वासोमयार तुझे उतरान तुझे पुताच्या मास्तर रक्तान तुवें आमकां बापायपणाचो मोग दाखयलो आनी पोसली ह्या पोसना वरवीं तो तुजें भक्तीन मनान घेवंक ताचे प्रमाणे ह्या संवसारान जिवीत आमचें मानून हाडूंक आमकां सुटसुटीत कोर हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आज आमची भयण आंद्रेजा काब्राल हिचो वाडदीस आमची SSPची वांगडी किरीत भाशेन तिका आमी जल्मांचे दिसाची पोरमी दिता आनी तुमकां तुमचें तोंड गोड करचे खातीर केक हाडिल्ली आसा ताणें आमी तिका विश करुया आनी धाकटुलो केक तोंडान घालुया. फाल्यां आमची परब भाग्योन मिगेल आमच्या आस्काराची परब मिसां 6, 7, 8 फेस्ताचे मीस 9:30 परबेच्या मिसार फादर ओनाजीस डिक्रूज हाजीर आसतलो. कोफ्रादींनी आपली ओपमूस घालून मिसांत बू करून परबेच्या मिसांत वांटून घेवंक मागता. फेस्ताक तुमी येता आसतना दोतोनीचीं भुरगीं फुलां लायतलीं तुमकां येवकार दिवं. येवकार दितना तुमचो सोजूळ हातांनी दोतोनीच्या वावराक आदार दिवचो म्हूण मागता. फाल्यां आमचें सेकंड कलेक्शन आसतलें कम्युनिटी सेंटरा खातीर. तुमचो उदार हातांचो तेंको हे वावराक दिवचो. तशेंच साळगांवचो पोरझोळ आमचे पॅरिश बुलेटीन उजवाडाक येतलें. तुमकां एक एकल्याक आपल्या घरांनी ह्यो कॉपीज मेळटल्यो. कोणाकूय कुपन घेवची खुशी आसा सिनियर सिटिझन्साच्या 5th एनिवर्सरी समयार ही कुपन्स आज सांजे तुमकां मेळटलीं. देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय असो. आनी सोरपोत वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. वतात बरें क्रिस्तांक अशें सदांच बरें जिवीत जिवंक वावरात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीक तुमकां धाडटा. देवाचे बोड उपकार